गोंयांतल्या वेगवेगळ्या पंचायतींनी 7 मार्चाक जाल्ले पंचायतीचे पोटवेंचणुकेचे निकाल आयज जाहीर जाले। जाहीर केल्ल्या निकालात कांय कडेन अपक्ष उमेदवार जिखले जाल्यार कांय सुवातेंचेर राजकीय पक्षाचो तेंको आशिल्ल्या उमेदवारांक जैत मेळ्ळा। जिखपी उमेदवारांनी ग्रामीण उदरगतीक प्राधान्य दिवन लोकांची अपेक्षा पुराय करपाचें उतर दिलां। दिवचले लाटंबारसे पंचायत वाठारांतले जाल्ले पोटवेंचणुकेंत अपक्ष उमेदवार लवू कोटकारान 41 मतांनी वेंचणूक जिखून विरोधी उमेदवाराक हारयलो। हे सगळे जाले लोकांच्या एकजुटीचो प्रभाव अशें कार्यकर्त्यांनी सांगले। 41 मतांनी निवडून येयला आणि आम्ही ह्या एक पैसो खर्च करूंक ना। कार्डान कितें पयशे जाले, एक नॉमिनल खर्च 1-2 हजार कितें जातलो ना, एक पैसो न खर्च करता निवडून येयला। हे सगळे श्रेय आमच्या गांवच्या लोकांक वयता। इतले गांवचे लोक प्रामाणीक रावले की आमच्या विरुद्ध पैशांचो जाला आसतो कांय खबर ना आमकां, तुमी चौकशी करा, पूण जाला आसा म्हणून अशें खूब जाण म्हणटाले पैशांचो वापर, पूण आमचे मतदार खंयच बळी पडोंक ना तेका। एकूण कितले कॅन्डिडेट आसले? 2 कॅन्डिडेट आसले। ऑपोजीट कोण तो? ऑपोजीट नारायण चंद्र आणि लवू कोटकर। तेणी काल स्टेटमेंट दिल्लो पळय, आपणाक हेजो पाठिंबो तेजो पाठिंबो मोठ्या मोठ्यांची नांवां घेवन पाठिंबो सांगलेलो, पूण आमचो कॅन्डिडेट इंडिपेंडंट फक्त गांवच्या लोकांच्या हेचेर येयला, कोणाचोच हे तसो व्हडलो आशिर्वाद ना। काल जे आमचे इलेक्शन जाले वॉर्ड नंबर 3 लाटंबारसे ग्रामपंचायत, तेन्ना म्हाका हांवें हे सगळेच कडेन सांगलां, पयलीं पासून सांगत येता की म्हाका म्हाज्या गांवा बद्दल अभिमान आसा, म्हाज्या गांवांतल्या लोकां बद्दल अभिमान आसा आनी हांव म्हाज्या गांवांतल्या लोकां बद्दल म्हाज्यान जाता तितलो प्रयत्न करतलो। आमच्यान व्हडलो हेल्प जावचो ना, पूण शक्यतो बारीकान बारीक आनी असो सगळ्यांक हेल्प करतलो। लोक केन्नाय उलो मारात, तुमची हाकेक धांवून येतलो, हे मना पासून हांव सांगता। कानोळे वॉर्ड नंबर 1 जाल्ल्या पोटवेंचणुकेंत लॉरेन्सो सिक्वेरा जैत जाल्ल्यान अशें म्हटलें की लोकांनी दाखोवन दिलां की बदल जाय, त्या खातीर सुरवात पंचायतीनसून जाल्या। म्हाका दिसता बाब शाहू एक बरे मार्जिनान जिखून येयला। सो दीस इज नॉट ओन्ली हिज विक्ट्री बट इट इज अ मेसेज दॅट सद्याक लोकांचो एटमॉस्फियर एंड देअर बिहेवियर इज they want a change, and ward election is a grassroot election. आमचो बाब शाहू एक काँग्रेसाचो ब्लॉक प्रेसिडेंट जाला म्हणून and worked on the grassroot. He's got this victory, and like I said before, जेन्ना ग्रासरूटाचेर चेंज दिसती पडटा, म्हाका दिसता फुडें लोकांकूय कळोन येयलेलें आहा की people want a change, and this is the start to a new beginning for Shahu. I congratulate him on behalf of the Congress committee, as well as I think he's been backed by आमचे leaders. बाप युरी आलेमाव एक ऑपोजिशन बरो यंग ऑपोजिशन लीडर, तशेंच आमचे लर्नड एडवोकेट बाप कार्लोस परेरा आनी एक धाडारी आमचो खासदार साउथ गोवा MP Captain Viriato Fernandes. All 3 of them and other Congress committee members have always supported him and will always support him in the future. म्हाका दिसता like he said, his work is not going to be limited to the ward itself. तेजी कामां आहा पळय, तेजे लोकांक पावपाची कामां आहा पळय, तो आदींच सान करून येयलेलो आहा। सो ते म्हाका दिसता तो बंद करचो ना। आतां वॉर्ड इलेक्शन जिखोन तो पुराय कॉन्स्टिट्युएन्सी जावं ते पार्रा गांव नाजाल्यार आरपोरा, कालांगूट, कान्होय, शिकेरे, बागा हे सगळे वाठारान एक बरो प्रतिसाद मेळटलो हेका, आनी सद्याक तो जिखोन येयला म्हणून एक स्टँड आसतलो तेजो। We are more than happy and we have worked hard and tirelessly and we have won this election, which gives him the power to speak, and this is a great congratulations to all the people who have sent him to the panchayat. Yes. Seriously? Yes sir. पयले स्वातीर देवाक थँक्यू म्हणटा हांव, ताका लागून आयज हांव हे म्हणजे एक सपोर्ट खंय पुरे करूंक पावलो, आनी सांगता म्हटल्यार सगळे एकांत एक म्हज्या वॉर्ड 1च्या वोटरांक तांकां चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तेणी म्हजेर एक भाट दवरलो आनी इतले भाट दुसरे लिडर पण आमच्या गांव वाड्यान भोंवले, तेणी 2-3 फारां कॅम्पेन केलो, पूण ते लोकांक इतलो विश्वास दवरून म्हाका चड मतांनी जिखून हाडलो। आनी तुका सांगचें म्हणल्यार वोटरांक सांगूंक सोदता, म्हज्या थंय कॉन्स्टिट्युएन्सी लोकांक सांगूंक सोदता, हांव तेंच्या सदांच तेंच्या बरोबर आसतलो आनी तेंची कामां आहा ती फुडें व्हरतलो। हीच म्हज्या वॉर्डाचीच न्हू, पूण आख्खे कॉन्स्टिट्युएन्सी कामां फुडें घेवन वयतलो।
आनी तुमकां सगळ्यांक सगळ्या वोटरांक म्हाका भायल्या लोकांक सपोर्ट केला तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तुजें सांगचें म्हणल्यार देर इज अ सेयींग इफ देर इज अ वील देर इज अ वे ओके हे कोतीन धरून हांव फुडें वयतलें हे वील जो आहा तुका आयज तुजें कितेंय करूं येता नथींग इज इम्पॉसिबल थँक्यू पळय बेजिकली लोकल इश्यूज आहा ते आमचे लोकल इश्यूज खूब आहा तशेंच उदकाचो इश्यू आहा लायटीचो इश्यू आहा फुटपाथ स्ट्रीट लायट हे सगळे इश्यूज आहा हेजे इश्यू म्हाजे पयले सॉर्ट आवट करून हाजे वयर काम करून स्टार्ट करतलो आनी जाता तितले बेगीन लोकांची कितें गरजेची कामां आहा ती ताबडतोब करून दिवपाचें म्हणजे आनी दुसरें सांगचें म्हणल्यार ह्या आमच्या गांवांत सगळ्याचे हे दोंगराचेर आहा सिकेरीच्या दोंगरार तो आजून पासून सद्याक हा ग्रीन आहा तो हो सामान एक बरें सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट आमच्या गांवांत आनी वाड्यान करूं हांव ते वावुरतलो पहिले प्रथम आमचो देव मल्लिकार्जून महादेव सगळी नमन करता आनी दुसरें सांगपाचें म्हणल्यार वार्ड नंबर 3 लावले जाल्यार 306 मतां त्या वार्डाच्या लोकांचे सगळ्यांचे हांव आभारी आसा तिंगा थँक्यू म्हणटा आनी देव बरें करूं म्हणटा तुका लोकांनी जाल्यार उमेद म्हाका रावंक म्हणलेलें ते सगळे तेका लागून हांव रावल्लो ते विश्वासान हांव तेंचे कामां जी आहा ती सगळे तेंचे सगळे सहमतां घेवन सगळे विचार आयकून ती कामां जी फुलफील करपाक तेजे बरोबर रावतलो इंडिपेंडंट आसलो आनी चिन्ह म्हाजें आशिल्लें विमान तुज्या पक्षाचो तुका सपोर्ट पक्षाचो सपोर्ट असो कोणाचो ना इंडिपेंडंट तुजो भाव सरपंच आशिल्लो तूं सरपंच पदाचो दावेदार आसतलो ते मागीर विचार करतलो कसो म्हळ्यार बायपोल इलेक्शनाक जिल्हा पंचायतीचें इलेक्शन जाल्लें तो आमचो वार्ड बोमडकर पंचायती वार्ड नंबर 3 इलेक्शना खातीर रिजर्व आशिल्लो आनी इलेक्शन आशिल्लें त्या इलेक्शनाक म्हजो भाव वार्ड नंबर 3 कॉन्टेस्ट केलें विलेज पंचायती भोवमाक हांव पयलीं स्वदेर आमचे सगळे वार्ड नंबर 3 वोटर्साचे सगळ्यांचे धन्यवाद म्हणटा कारण तेंचो जो मोग आनी प्रेम गेली कितलींच वर्सां जालीं आमचे बरोबर आसा कारण त्या वार्डान म्हाज्या फादरान तशेंच हांवें इलेक्शन जायत्या वेळार कॉन्टेस्ट केलें लोकांनी आमचो डेव्हलपमेंट लोकांचो प्रेम आनी लोकांचो एटॅचमेंट जो आमचे बरोबर आसा तो रिजल्ट आयज वार्ड नंबर 3 आयज लोकांनी दिल्लो आसा तो कोल आनी प्रचंड भोवमतांनी आयज 306 मतांनी वार्ड नंबर 3 आयज म्हाज्या भावाक निवडून दिल्लो आसा तो डेव्हलपमेंटाचो विशय पळोवंक गेल्यार आमी त्या बोमडकर पंचायतीन सरपंच पूण काम पळयलां आनी काम केलांय बीन खुबसो डेव्हलपमेंट आमी पंचायती माध्यमांतून लेवलाचेर केलेलो आसा उरलेलो डेव्हलपमेंट आसा आमचे पंचायत बॉडी आसा तेंच्या बरोबर रावन बाकीचो डेव्हलप लोकांक विश्वासान घेवन फुडें वयतलो आमच्या घरांतल्यान सरपंच पद सांबाळिल्ल्या आई बाबा हांच्यांनी केल्ल्या कामाची उदरगत तांचे विचार आनी लोकांच्यो मागण्यो तशेंच ह्या वाड्यात उरिल्ली कामां चालीक लायतले अशें जैतिवंत उमेदवार सैजल हांणी सांगलें हे इलेक्शन जावपाचें हे बाय इलेक्शन आसलें कारण हेच्या पयलीं जी उमेदवारी आसली जी वॉर्ड नंबर 1 ती ZP इलेक्शनाक बसलेली आसली रेश्मा संदीप बांदोडकर आनी ताका लागून आमचो जो सीट खाली आसलो तितून हांव बसलेलें आनी हांव निवडून येयल्लें आसा सिजल भाई अशें गांवांत आजून म्हणजे आतां तूं नवीन पयलेच फावट आतां पंच मेंबर जाल्यार खूब भुरगे आसा कितें दिसता तुका गांवांत कितें विकास जावपाक जाय त्याच्या बद्दल थोडी म्हायती म्हणजे जे मनान कितें आसा तें आमच्या गांवांत खुबशीं कामां जाल्लीं आसा आनी जी कामां आतां करपाक जाय ते हांव म्हाज्या प्रयत्नान करतलें जे लोकांचे जे कितें कामां उरलेलीं आसा तांकां विचारतलें आनी जी आतां रस्ते थोडे हॉट मिक्सिंग उरलेले आसा जे आमचे केदार भाईन सांगलेलें आसा आमच्या एमएलएन जावपाची आसा म्हणून ऑलमोस्ट जाल्लें आसा प्रोसिजर 2 उरलेले आसा तेवूय पयतली जी कामां तशीच जी कामां उरलेलीं आसा ती लोकांच्या आदारान आमी फुडें व्हरतली एक वाटेन पयलीं तुमचो डॅडी सरपंच त्या नंतर मम्मी सरपंच आनी आतां तूं पंच मेंबर कितें दिसता एक खोशयेचो क्षण एक वेगळे आगळे हय एक खोशी जाता कारण तांकां पळयल्लें आसा ती कशी कामां करता लोक तांचे कडेन कशी कामां करून घेता आनी एक तो वातावरण एक पळयल्लो आसा खूब मोटिवेशन मेळटा तेंचे कडल्यान कामां करपा खातीर आनी खूब शिकपाकूय मेळटा तशेंच आतां तेंच्याच सपोर्टान हांव आनीक जाणून घेतलें जी फुडें कितें कामां करपाक जाय ती हांव फुडें वयतलें तशेंच हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आमच्या एमएलए श्री केदार नाईक भाई ताणें आमकां सपोर्ट दिल्लो आसा तशेंच आमचे वॉर्ड नंबर 1 जे आमचे ग्रामस्थळ आसा त्या लोकांनी म्हाका खूब सपोर्ट दिल्लो आसा जावं ते प्रचाराक ते आमच्या कडेन येयल्ले आसा भायर सरलेले आसा
तर तांकां हांव खूब देव बरें करूं म्हणटा. तुमकांच लागून हांव निवडून येयल्लें आसा. तुमचे चडांत चड देव बरें करूं. तशेंच भायले आमचे जे फ्रेंड्स फॅमिली सपोर्टर्स तेंचे हांव खूब देव बरें करूं म्हणटा. एकूण गोंयची परिस्थिती पळयता CM सद्या BJPचो CM आसा, मुख्यमंत्री सरकार BJPचें आसा, कितें सांगूंक सोदता हितून? आमचे जे सरकार जे आसा BJPचे ते खूब बरें काम करता. तशेंच खूब कामां केल्ली दिश्टी पडटा. युथां खातीर ते खूब आतां जे बजट जाल्ले आसा तितून आमकां बरें बरें न्यू स्किम्स न्यू बजट येयल्लो तो पळोवपाक मेळटा. तशेंच आतां जे फुडलें इलेक्शन आसा ते तितून आमी पळोवया. आमी आमचे केदार भाईक तशेंच BJP सिटांतल्यान आनीक बऱ्या मतांनी निवडून हाडुया हेच मागता. बोरी निवडणुकीत देवेंद्र गावडे हांचे 7 मतांनी जैत जाले. ताणें सगळ्या मतदारांचे आभार मानले. सांगले की उरलेली कामां आनी लोकांचे प्रश्न सोडयतलो आनी खंयच्याच पक्षाचो तेंको घेवप काय ना हाचेर चर्चा करून निर्णय घेतलो अशें देवेंद्रान सांगले. आयज फर्स्ट म्हणल्यार सगळे म्हाजे जे वार्ड नंबर 1 जे आहा बोरयेचे बोरी पंचायत लेवल बाय इलेक्शनाचे ते वार्ड नंबर 1चे भुरग्यांनी आयज असो होप दिलो की खूब महत्वाची गजाल की तुमी सपोर्ट करून सारको बरो एक 321 वोट्स म्हणले जाल्यार टोटल आमचे 901 टोटल वोट्स आशिल्ले आनी तशें 3 कॅन्डिडेट आशिल्ले. तितून आमचे म्हाका लीड मेळ्ळो 7 वोट्स म्हाका लीड मेळून हांव विन जालो. तशेंच म्हाजे सगळे सपोर्टरांक म्हाजे वार्ड नंबर 1 सपोर्टर सगळ्यांक हांव थँक्स म्हणटा. आनी तशेंच आमचे बोरी पंचायत मेंबर्स सरपंच सगळे तांकां थँक्यू. फर्स्ट इन्वायट केलो. फर्स्ट हांव आज फर्स्ट टायम हे बाय इलेक्शनाक हांव रावलो. पयलेच कितें फर्स्ट बोरी वार्ड नंबर 1 खंयचो भाग येता? वार्ड नंबर 1 वार्ड नंबर 21 शिरशिऱ्यांनी. 21. आतां तुका कशें कितें? आतां सद्याक कशें आसा आमी सद्याक तरी आतां प्लॅनिंग आतां कशें आहा अशें म्हणजे मेंबर्स आहा वार्ड मेंबर्स तेंचे डिपेंड ते कशें कितें मुखार प्लॅनिंग आसा ते तेंचे कडेन डिसायड करपाक फुडें वता. जावं जाल्यार तुका ऑब्जेक्ट मेळटा. 8 मंथ अजून तरी डिक्लेअर कन्फर्म ना 10 मंथ मेळटा काय 8 मंथ पण कशें आतां फायंड आउट करून मागीर तशें हांव जशे आमचे मेंबर्स आहा वार्ड मेंबर्स तेंचे सगळे क्लियर करून मागीर आमी डिसिजन घेतलें. अजून परत पेंडींग कामां ती घेवन फुडें वतलो. हय जी पेंडींग कामां उरल्या बाय इलेक्शनाची जी पेंडींग जी कोणाची कामां उरल्या ती जाल्यार आसून फायंड आउट करून आमी मुखार घेवन क्लियर करतले. मंत्री सुभाष शिरोडकर तशें आमी आज खंयचीच पार्टी खंयची आमी डिसायड करना. आमचे मेंबर्स जे आशिल्ले जे गांवचे भुरगे जाणटे आशिल्ले तेंच्यांनी लीड केलें धरलें की आमी खंय तरी एक आमचो इकोवट जो आसा तो आमी सांबाळून दवरतले. खंयच्याच पार्टीन जावं खंयच्याच इनवॉल्व जावना. हेजे मुखार जे तो सदांच आमचे सुभाष शिरोडकर सर आसा तो आमी सदांच आसतात पूण अशें बी आमचे वांगडा आमी हेजे बद्दल रावतले. माझे नाव सुलक्षा शेखर गावडे आकारकर. वेलिंग प्रियर कुंकळे पंचायतीन हांव बाय इलेक्शनाक निवडून येयल्लें आसा. कोणी सपोर्ट केला जावं निवडून येवपाक तुका कोणी कोणी सपोर्ट केलो? आमदार सरान आनी म्हजे सगळे वांगडी आसा तेंचे. ओके. आतां तूं पंचायती खातीर काम करतलें डेव्हलपमेंटाक. ओके. वेली पंचायतीच्या वेंचणुकेत सुलक्षा गावडे हांचो जैत 200 मतांनी जाल्लो. हाका परबी भेटयताना आदले मंत्री आनी प्रियोळ मतदारसंघाचे आमदार गोविंद गावडेन आपले विचार मांडले. सो निकाल जाहीर जाल्लो आसा आनी सुलक्षाबाई हे 200+ वोट्सांनी निवडून आयिल्ले आसात. त्या बद्दल म्हज्या प्रियोळ पंचायतीचे वतीन हांव ताजें खूब मना पासून अभिनंदन करता. आभार व्यक्त करता आमचे सगळे कार्यकर्ते यांच्यानी ताका निवडून हाडपा खातीर खूब मेहनत घेतली आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमचे कॅन्डिडेट्स जे आसात एक स्वच्छ निर्मळ मनाच्यो आनी जांकां ग्रासरूट लेवलाचेर एक्सेस आसा आनी म्हणूनच ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी घडोवन आयिल्ल्यो आसा. एज अ डेव्हलपमेंट येनात्यान ज्या वार्डांतल्यान ते निवडून आयिल्ले आसात बरीचशी कामां ऑनगोईंग आसात आनी हो एक सीट वेकंट जाल्लो आशिल्लो जिल्हा पंचायतीच्या निवडणुकीच्या नंतर म्हणून 1 वर्साचो टर्म 1 वर्स म्हाका दिसता 15 म्हयनेच उरिल्ले आसात. त्या टर्मा भितर जितलें काम आनी जितलें म्हजे कडल्यान ताका सहकार्य करपाक जाय हे सगळें सहकार्य आमच्या पंच सदस्य सुलक्षा बाय लागतले. परत एकदां हांव चड कांय उलयनासतना म्हणजे सगळ्याच वाघा सारके सगळे कार्यकर्ते म्हज्यो कार्यकर्त्यो हांच्यांनी जी मेहनत घेतिल्ली आसा आनी जो अपेक्षा प्रमाणात निकाल लागिल्लो आसा त्या बद्दल हांव तांचे मना पासून परत एकदां आभार आनी परत एकदां म्हज्या
पंचायत सदस्याचे अभिनंदन. कार्यकर्त्यांनी आणि पंच मेंबरांनी खूप तेंको दिल्ल्यान आयज हें जैत मेळ्ळां. तशेंच हांव खूब तेंप जालो सहकार्य करपाक हांव वाड्यार वावुरतालो. आमचो प्रश्न आसा तो पाणयाचो. पायपलायनीचें काम चालू आसा, ताचो फॉलोअप करपाचें काम करतलो. हांव सवलो रामचंद्र मांद्रेकर, शिरसय पंचायतीन रावलेलो, दिवस पंचायत वॉर्ड नंबर 6 तो कॅन्डिडेट. आयज 149 वोट पडलेले आहा आनी विथ द लीड ऑफ 52 विन जालोलो. तुमच्या ऑपोजीट कोण आसले? उमाकांत कुडणेकर. सो ताका 197 पडलेले. 97 आउट ऑफ 250 वोट. बरं, आयज तुमचो जो विजय जाला तेचे श्रेय तुमी कोणाक दितात? कितें म्हणूंक सोदता? आमचे पंच मेंबर जे सपोर्ट केले म्हाका आनी बाकीचे कार्यकर्ते आहा पळय, आमच्या वाड्या वयले सगळे लोकांनी सपोर्ट केल्लो. सध्या आतां पळय तुमी नवीन शिरसय वॉर्ड नंबर सनसून निवडून येयलेलो आसा. कितें गांवांत कितें करपाचें आसा? कितें दिसता तुमकां एकूण जी परिस्थिती आयज चल्ल्या ती? मेन म्हणल्यार आतां आमकां टायम ना चड, एकूच वरां सुरलेले आहा आनी आमचो पयलो इशू आहा तो आमच्या उदकाचो. आमच्या हांगासर एवरी टायम इशू आसा तो उदकाचो आसता. कोणाक आमच्या लोकांक उदीक मेळना. सो मेन ते न्यू पायपलायनाक लागून आमी ते चालू आहा ऑलरेडी आमचें काम. सो ते जाता तितल्या बेगीन आमी सॉल्व करता आनी लोकांक कितें कितें बारीक बारीक कितें आमची कामां आहा पळय ते चालू आसतलें आनी पयलींच्यान हांव करतालो आमच्या वाड्यार. सो आतां आनीक चान्स मेळ्ळा म्हाका जिखून येवन की आनीक मातशें वाडोवपाक लागून फुडें म्हाका एक सांग मांद्रेकर बाबा, कितें आसा खंयच्या जेन्ना पळय निवडणुकी कोणूय रावता त्याच्या फाटसून कोण तरी आमदार आसता अथवा झडपी आसता अथवा आनीक कोण तरी आसतात सरपंच आसता. तुमकां कोणाचो पाठिंबा लागलो त्या बद्दल थोडी म्हायती? आमचो MLA भाई नीलकांत हळदणकर तेणी खूब सपोर्ट केल्लो आमकां. सो एवरी टायम तांकां कॉल करीत जाल्यार तो सदांच आमच्या खातीर आसता उबो.